तुम्ही काम करतात आता शेत रोवपाक तयार करता पावस ना कशें जाता ते आणि कसं जातले मरण वचपा न्हू ते हं. हा आता उदक ना काय ना मागीर ह्या टायमार तुमगे रोवन जाताले हय ह्या टायमार आमगे रोवन जाताले आता पळय जून अर्द जालो मरे पावसूच ना आनी आतां फायदो कितें हेचो रोवन ना फायदो काय ना तेजो आनी तुमी रोव घातलो कितें जाला रोग घातला पळय आता पळय मरपा येयलो पळय आता कितले हांगा लागता 4 दीस पाट राखचे पडटा आनी आख्खो दीसभर भाटां भाटकारांक सकाळ लास्ट तुमकां लास्ट आमकां हाडूंक गेले जाल्यार वयल्यान जाणवाय सांगतात बरें आतां पावस ना कशें करतात तुमी आतां आतां पळया ना जाल्यार सोडपाचें अर्दकूट करून सोडपाचें हय कसो गेलो म्हण पावसा फुकट पूण कितें जाता शेतकाराक कितें मेळटा ह्या हेजेर कांय मेळना 10 रुपयान पसून बतास पडना कितें जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुमकां कितें दिता आमकां कांयच ना दिल्या पसून आमकां कांयच ना